Honorable MLA of Saligaon constituency, Mr. Kedar Naik, the ZP member of Grace Members Vere, Mr. Sandeep Balwarkar, the Sarpanch of Grace Members Vere, Mrs. Sushmita Pednekar, Deputy Sarpanch, Mrs. Shruti Chodankar, the Punch members, Mr. Xavier Velo, Mrs. Geeta Bhosle, Mrs. Gauri Pednekar, and ex-Punch member, Mr. Rajesh Bhosle, and other guests. खुशीचो दीस आहा जो करून आमचो झेडपी मेंबर आहा तो ह्या स्कुलाचो स्टुडंट तेका बरीच स्कुला विशयी तळमळ आहा तो जो तेका कितें ह्या इस्कॉलाक दिवंक सोदता ते दिता गेले फाटी तेणी आमकां स्मार्ट बोर्ड दिल्ले आता साऊंड सिस्टम पिलें इस्कॉलाक तो म्हणटा ते आपले इस्कॉल थंयसून शिकून तो हांगा येयलो म्हणून थंय तेणीन बऱ्यो सुविधा केल्या पेवर सिवर बरेच घातल्या आनी जायते सोयी केल्या आमी ताका हांगरले एक आतां पत्र दिला तुजे बजेटीन उरल्या त्या टायमान जाता जाल्यार तूं करचें आनी हे इस्कॉल सुशोभीत करचे अशी ताका आमी मॅनेजमेंटाच्या वतीन तशेंच स्कुलाच्या सगळ्याच्या स्टाफाच्या वतीन ताका रिक्वेस्ट केल्लो आहा आणि फुडें तेचे कार्य अशेंच आसतले आता थोडे दीस उरल्या परत ताका आमी कंटिन्यू करचो पडटलो तेन्ना सगळ्यांनी लक्षांत धरचे आनी ज्यो योजना तेच्या अंडर येता त्यो आमी घेवच्यो तश्योच आमचो MLA आमकां फूल सपोर्ट आहा तेच्याय सहकार्यान तो आनी कितें कितें हाडून झेडपी दिवंक सोदता ते रोखडेच दितलो उरलेलो टायम आहा पळय तेणी आमच्या स्कुलाक दिवचो तशेंच हांव आमदारा कडेन मागता कित्याक संस्थेन सगळे आहा पूण तेंचोय हातभार लागात कित्याक ह्या भुरग्यांक लागून जाल्यार आनीक उत्तम जातले तेन्ना हांव तेचे कडेन मागता कितें स्किमी गव्हर्मेंटाच्यो आसा ते करचे दिसात जाले 4-5 दीस जाले तेणी फुल टीम धाडलेली PWDची प्लस ते इस्टिमेटर कोण तो म्हणटा ही साऊंड सिस्टम आहा ती झेडपीची ती मातशी धाकटी आहा म्हाजी तेच्यावरून व्हडली दिवपाची आपली इच्छा आनी तांकां तेणी दिसा धाडून सगळो इस्टिमेट केला तेन्ना सगळे साऊंड सिस्टम स्कुलाक दिता आसतना सांगून दिसता की चेअरमॅन सदांच तेजो एक रिक्वेस्ट आसलो जेन्ना हांवें हे स्कुलाक एक प्युरिफायर दिलो तेच्या उपरांत एक स्मार्ट बोर्ड दिलो पूण तेजो रिक्वेस्ट आसलो तेका एक साऊंड सिस्टम जाय म्हणून आनी तेका हांवें एश्युरन्स दिल्लें हांव तुका दितलो म्हणून पूण तो सदांच म्हाका फोन मारून येतालो केन्ना जातलें काय म्हणून आनी आयज तेजें जें उतर तेका दिल्लें तें आयज पुरो जाता ह्या स्कुलान हांव शिकलां आनी ह्या स्कुलान म्हाका संस्कार गावले त्या खातीर जे म्हाका मेळ्ळें त्या खातीर म्हजें एक भाग्य त्या स्कुलाकूय कितें तरी करपाक म्हाका गावलें आनी करता आसतना खूब एक खुशी भोगता जे स्कुलां आमच्या जे कॉन्स्टिट्युएन्सीन येतात जावं ते पिलेन जावं रेस मागूस जावं नेरूळ हे तिनूय स्कुलां जे म्हाज्या फंडासून हांव कितें करपाक मेळटा तें हांव करीत आसा आनी हेजे फुडें सुद्दां जे करपाक जाय ते करीत रावतलो म्हाका हे सगळें करपाक कितें मेळ्ळें म्हाका आमदार केदार नायक हेजो सदांच म्हाका बरो सपोर्ट मेळटा आनी हेज्या सपोर्टान म्हाका ही सगळी जे चारूय पंचायती म्हाका कामां करपाक मेळटा जो आपल्या तरेन ह्या सालिगांव मतदारसंघाचो जो विकास तो करीत आसता पूण तेज्या हितून म्हाका सुद्दां जे म्हाका कितें करपाक मेळटा तेवूय हांव करता आनी हे सगळें केन्ना जाता जेन्ना आमदार झेडपी आनी ही आमची पंचायत हे सगळे जर एकटे रावत जाल्यार गांवचो विकास हो नक्कीच बरो जाता हितून सगळे जे आमच्या मतदारसंघाचे लोक आसा तांकां हांव जर देव बरें करूं कारण तेणी आमकां एक संदी दिली
जे ही कामां करपाक ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी जी कामां करपाक तेंच्या हितून आमकां ही संदी गावली आनी ही आमकां कामां करपाक गावली. अशीच ही कामां जी फुडें आसा ती आमी करीत रावतले. तेजो एक रिक्वेस्ट आसा फुडें ताका टबले आनी एक पेटी जाय म्हणून तुका तेवूय हांव आमच्या फंडासून दिता. अशेंच भुरग्यां कडेन मागता बरें शिका, बरें आवय बापायचें नांव वयर काडा, जे टिचर आसा टिचरांचें नांव वयर काडा. ह्या ज्या स्कुलान हे भुरगे शिकले ह्या स्कुलान सदांच बरे पावले आसा, बरे डॉक्टर जाल्ले आसा, बरे सायंटिस्ट जाल्ले आसा, बरे पॉलिटिकल जाल्ले आसा. तेन्ना तुमी बरे तरेन शिका हे स्कुलान आनी तुमचें नांव वयर काडा, हे स्कुलाचें नांव वयर काडा अशें म्हणटा मागीर सोशेचो दीस आमी गेले मोठी हांगा जेन्ना आयिल्ले तेन्ना प्युरिफायड दिलो, स्मार्ट बोर्ड दिलो आनी तेन्ना स्कुलाची एक रिक्वेस्ट आशिल्ली की तांकां साऊंड सिस्टम आमी दिवचो. कित्याक अशें कन्सिडर जाता जावं तेंची सकाळी एसेंब्ली सेशन आसता तेन्ना साऊंड सिस्टम इम्पॉर्टंट. सो ताका लागून जी रिक्वेस्ट आसा ती जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत म्हणजे संदीप भाई ह्या स्कुलाक केल्ली आसा. फक्त हेच स्कूल न्ही तर ह्या वाठारांतली भरपूरशीं स्कुलां, भरपूरशीं चॅपलां, देवळां हे सगळ्यो साऊंड सिस्टमी, सर्वेलन्स कॅमेराज हे संदीप भाईच्या मार्फत दिल्ले गेले जाता. कितलेशेच देवळांची कामां, कितलेशेच चॅपलांची कामां, पेवर घालप जावं कितलीशींच आनी प्युरिफायर स्कुलान दिवप, स्मार्ट बोर्ड दिवप ही सगळी कामां मैसूर जिल्हा पंचायत मंडळाच्या हातान जालेली आसा. आनी हांव सदांच तोखणाय करून म्हणटा की इतल्या कमी टायमान इतली सुबेज कामां करपी जाल्यार तेंचे सीओ सुद्दां जे अजय गावडे आसा ते सुद्दां सदांच तोखणाय करून म्हणटा की कमी टायमान जर चडांत चड कोणें काम केलां सगळ्या आख्खे गोंयभर जाल्यार संदीप भाईचें नांव भितर येता. हांव कम्युनिकेट करता. तशेंच फुडें वता आसतना वेस्तार किसान शिक्षण संस्था एक बरें काम करीत आयिल्ली आसा. कितलीशींच वर्सां, कितलेशेच डिकेड म्हटल्यार जाता की ही प्रगती स्कूल आसा ही सगळे म्हणजे वेऱ्या गांवांत, किलेंत गांवांत, लिल्ला गांवांत आनी ह्या वाठारांतले सगळे लोक तेंची भुरगीं अंडर प्रिविलेज म्हणून येतात. ही सगळीं भुरगीं ह्या स्कुलान शिकून व्हडली जाल्यार संदीप भाईन सांगलां अशें व्हडले व्हडले नांवूय कमयलां. डॉक्टर जाले, इंजिनियर जाले, सायंटिस्ट जाले, कितलेशे पॉलिटिक्सान आयले. पूण म्हाका दिसता हे सर्वांगीण विकास करपी भुरगीं ह्या स्कुलांतल्यान ह्या स्कुलान आमकां दिलेली आसा. ताका लागून हांव संस्थेचे आनी सगळे टिचरींचे मनाकारांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आपल्या क्षेत्रांतली, आपल्या गांवांतली भुरगीं बरें शिक्षण दिवन तांकां बऱ्या पदवीचेर पावोवपाचें काम किसान संस्थान शिक्षण संस्था करीत आसा. हांव तुमकां ऑल द बेस्ट म्हणटा की फुडले जो कार्यकाळ आसा तुमचे जे विजन आसा हे सगळे पुराय जाले करून आनी तुमी जे मागला की आमचे कडेन जी हेल्प आमी करूंक शकतली स्कुलांनी जरूर कितें कितें आसा तुमी सांगा आमकां. आमचे कडेन जिल्हा पंचायत मेंबरा कडेन, आमच्या पंचायती कडेन जी कामां आमचे कडेन घडोवन येतली आमी करतले. जी म्हणजे पयलीं सांगलेली जालेली आसा ताच्या फुडें सुद्दां जो सपोर्ट आमच्या कडेन तुमकां लागतलो हो आमचो सपोर्ट सदांच तुमकां आसतलो. फुडें वता आसतना आतां प्रकाश भाईन सांगला की गव्हर्मेंटान म्युझिक टिचर धाडल्यो तेंचे बरोबर कांय इन्स्ट्रुमेंट्स धाडूंक ना म्हणून. सो 2 टिचरी धाडलेल्यो आसा तुमकां. तुमचे सांगलें की टबल 4 टिचरी धाडलेल्यो आसा. किल्ल्यान 2 नेरूल 2. सो दोनूय स्कूल एक किल्ल्यानाक एक आनी नेरुलाक एक तुवें सांगलें एक पेटी आनी एक तबल्याचो जो हे आसा म्युझिक इन्स्ट्रुमेंट ते फाल्यां सकाळीं तुमचे कडेन पावतले. हे म्हज्या उतर generous donation of music system for our school. Sir, your support plays a very vital role in strengthening the educational process for our students in music as well as for the staff, thereby qualifying our greater development.